नमस्कार. आम्ही आयज गोवा युनियन ऑफ जर्नलिस्ट हाजे वतीन एक अंडरस्टँडींग म्हादय हे वर्कशॉप आमी आयज हांगा सत्तरी तालुक्यान ऑर्गनायज केला. हे वर्कशॉप आमचे गुज वर्कशॉप सिरिजाचोच एक भाग आसा, तिसरे वर्कशॉप आमचे हे. आनी ह्या वर्कशॉपाक आमकां मेंटर रिसोर्स पर्सन लागले आमचे राजन केरकर भाई. आनी आमचो मेन जो कॉन्सन्ट्रेटीक एरिया आसा ती नानोडा आसा, नानोडा. आनी सद्या आमी पाडेली ब्रिजार आसा, हांगच्यान आमी म्हावसो गुण्या कडेन वयतले, थंयच्यान मागीर निरंकळाची राय आनी लास्ट मागीर नानोडा. सो ही फूल ट्रेल आमी आयज एज पार्ट ऑफ अंडरस्टँडींग म्हादय ह्या वर्कशॉपा अंतर्गत करतले. आनी राजन भाईचे आमकां म्हणजे एक रिसोर्सफूल एक सेशन मेळटलें आमकां, जेणे करून म्हादयचो जो विशय आसा, रायट फ्रॉम कल्चर टू बायोडायवर्सिटी, गोवाज फायट फॉर म्हादय आनी टायगर म्हणजे होम फॉर टायगर्स. सो ह्या सगळ्या विशयांचेर आमी भासाभास करतले. सेशन आसतलें, Q&A क्वेश्चन एंड आन्सर्स आसतले आनी एक म्हादय ट्रेल आसतली. सो गुज मेंबर आनी तांच्या फॅमिली खातीर खासा करून हें डिझायन केल्लें वर्कशॉप आयज आमी हांगा सत्तरी तालुक्यान करता.